म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सायबीण मायंक दिनवासया, कित्याक तिणेन जें आमी मागलां तें आमकां फावो केलां जेजूचे जेजू कडेन मागोन, आनी जेजून आमकां सगळें बरेंपण फावो केल्लें आसा. ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना तो आमकां एकवटन आसलेलो आनी आमचें जिवीत ताणें पोतकोरलेलें आसा. तर आमचें जिवीत ताच्या जिवितान आसा, ताचेर आमी नियाळ कोत्ता. आयज आमी ऑर्काच्या मिस्तेरांचेर मनन कोत्तले हांव. तर कशे भाशेन सगळें संपादल्या उपरांत देवान ताका पुनर्जिवन केलो आनी ताचो पवित्र आत्मो आमचेर धाडलो आनी सायबीण मायक कशे भाशेन कुडी आत्म्या सयत ताणें सरकार व्हेली. खरीच ती आमची राणी, आमची माय. तर आतां तुमची सगळीं मागणी इंतेसांव आसात ती काळजांत दवरात. आनी आतां जाणेन आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा तांचे पासत आमी मागया. ह्या बाजिलिकेच्याय सगळ्या गरजां पासत आमी मागया. खूब आसात गरजो, ते गरजां पासत मागया. देव तांच्या देव आमकां ताचे आंस बोडवे धाडटा आनी सगळें बरेंपण आमकां करून हें ही गरज सगळ्यां पासत तो घडोवन हाडटा, म्हणजे बरे भशेन फुडें वता. तर आमी आतां ह्या तेरसान वांटो घेवया. सगळीं जी मागणी आसा तांकां पूर्णपणे हाजीर जायात, जेजू सगळें हाजीर जायात आनी बाकीचें तो सगळें आमकां दितलो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी देवाचो मोग, प्रिती मोग आमचे सगळें वाडच्याक एक आमच्या बापा तीन मान बरी म्हणया. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोच ठांय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरी देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोच ठांय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती बरी देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोच ठांय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियों नाकात, खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकारा जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवण केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमचे पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोच ठांय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोच ठांय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोचे ठांय आसा, उस्त्या मदें तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाशी माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिसांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमचे पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण बैठांतले आमकां निबार. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोर ठांय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तीं आसलीं तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा तूं आमच्या बापा तूं सरकार आसाय नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुर्वेस पोचटाय सावसरामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले वर वर स्वर्गार स्वर्गार सगळ्या सगल्या आत्म्यांक आत्म्यांक बो करून चड चड गरज गरज आसलोल्यांक. आसलोल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारी एक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगल्या अस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय आसा श्रमध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भग्यवंती मरिये देवाची माय मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतल्या उज्यांतले, वर वर स्वर्गात स्वर्गात सगल्या आत्म्याक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोडा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निबार. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये, काकुळटेचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवांचो, आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता, ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुळटेची नदर घाल, तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून बसायला तें आमकां फाव जावचें. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटा, तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचे ताणें दिश्ट घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयली शेवटिता, इणोळख्यांक उंच उबारता, बुकेल्ल्यांक बरे बरे देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळा आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. T13. देवाचे माये पावगे तूं आमकां, देवाचे माये दी आमकां, देवाचे माये राखून दवर आमकां, देवाचे माये मोजत कर आमकां, देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां, देवाचे माये निवार तूं आमकां, देवाचे माये परती पाळ आमकां, देवाचे माये बुजोण दी आमकां.